हॅलो एवरीवन, वेलकम तुमकां सगल्यांक म्हज्या चॅनलाचेर कोसिना आनी इस्पोलिना. आनी आयज आमी करुया स्क्वीड आंबोटीक ओ माणक्यांचें आंबोटीक वीच इज स्पायसी आनी टँगी करी. सो लेट्स सी हाव टू प्रिपेर. सो हांगा हांवें अरावंड 500 ग्रॅम्स माणक्यो घेतल्या. ताका बरें क्लीन करून आमी बरें कट केल्यात. सो ताचे उपरांत ताका बरें मीठ लावन तें बरें मिक्स करुया सो दॅट तें बरे भाशेन मॅरिनेट जातलें. सो मिक्स करून जातकूच ताका धांपून सायडीक दवरया आनी आतां मसालो तयार करुया. सो ताका लागून ह्यो सगळो ड्राय मसालो आमकां जाय पडटलो. डिटेल हांव सगळें डिस्क्रिप्शनान दितलें मसालाज. सो हांगा स्मॉल टॅमरीन बॉल घेतला. तेचे उपरांत 4 ते 5 कोकमाची सोलां आनी एक व्हडलो चमचा भरून गोवन टॉडी विनेगर. आतां हें सगळें आमी मिक्सरान घालया. मिरसांग्यो, ताचे उपरांत लसूण, मिरयां, तिकी, क्लोव्स आनी हळदी पिठो हें सगळें घालतकूच आमी सोक केल्ली चींच घालया आनी तें बरें ग्रायंड करून घेवया. ताका बरो तांबडोच कलर येयला परफेक्ट. आनी आमकां आंबोटीक तामसोच कलर येवपाक जाय, तेन्नाच बरें दिसता. आतां फोडणी मारपाक कायलीन 1 चमचा नाल्लाचें तेल घालया. तेचे उपरांत 2 पियाव बारीक कातरलेले. ताका बरें 2 मिनटां वा 3 मिनटां सॉटे करून घेवया आनी मिडियम फ्लेमीचेर. ओके. तेचे उपरांत ग्रावंड केलेलो रेड मसाला घालया आनी ताका बरो फ्राय करून घेवया मसालो एक 2 ते 3 मिनटां. सो बरो खतखतो येतकूच आमी ते माणक्यो मीठ लायलेल्यो माणक्यो भितर घालया आनी तांकां बरें स्टर करून घेवया आनी बरें त्या माणक्यांक एक 2 ते 3 मिनटां भाजून घेवया मसाल्यान. तेचे उपरांत भिंडाची सोलां घालया आनी 1 टेबल स्पून टॉडी विनेगर. तें पत्तें बरें मिक्स करून घेवया. टेस्ट करून जाय तितलें पत्तें मीठ ॲड करुया आनी 1 कप उदक ॲड करुया. 1 कप यू कॅन तूं मिक्सरानूच घालून तें बरें मसाल्याचें उदक तितून घाल. सो वेस्ट करपाचें ना. सो आतां कवर करून ताका 10 मिनटां आमी मिडियम फ्लेमीचेर शिजोवया. आनी वन मोर थिंग, हांव जिरें घालपाक विसरलें. सो हांवें तेचे उपरांत वयल्यान जिऱ्याचो पिठो घातलो 1 चमचा आनी 2 मिरसांग्यो जस्ट फॉर दॅट फ्लेवर. आनी ताका बरें धांपून मागीर 5 मिनटां उदक ड्राय जायसर आमी आंबोटीक शिजोवया. आनी हें जावन आसा परफेक्ट कन्सिस्टन्सी. आंबोटीक इज रेडी. थँक यू एंड सी यू अगेन.